looking for a long time. I never found nobody like you. I saw you order up on my tie, and suddenly I want to. Got your name, got your number, and we talked till they turned on the lights. I was looking for a long time. I didn't know that night I'd find my person, my heartbeat, my slow dance, my Sunday morning sipping on coffee in bed, my when you know best friend, the stealer of my t-shirts, my reason for speeding home from work, my saving grace, my everything, my never been more sure that you're my person. Even when you blow the punchline, nobody makes me laugh like you do. Every minute is a long time if I ain't holding on to you. You're my staying on the weekend, you're my come undone. You're my call home saying it's more than love. Mama, she's the one. Yeah, you're my person, my heartbeat, my slow dance, my Sunday morning sipping on coffee in bed, my when you know best friend, the stealer of my t-shirts, my reason for speeding home from work, my saving grace, my everything, my never been more sure that you're my person. My slow dance, my Sunday morning sipping on coffee in bed, my देवा तुवें रुगनाक आयसो दीस खूब फावो केल्ल्याक आमी तुका अर्घ दिता. ताज्या जिणेंत ताणें काडचें हें मेळट बऱ्या तरान मुखार पावूंक आनी ताज्या जिणेंतची काजाराची जिणी तुज्या सुखांत सदांच तुज्या मोगांत ताणें दोगांयनी वाडोवंक तांकां कृपा दी. आनी विशेश करून आयच्या ह्या काजाराच्या संभ्रमाक तूं आमचे सांगाता राव. आमकां सायबिणी आम्हा समेस्तांक तुजी कृपा तूं फावो कर आनी ह्या काजाराच्या संभ्रमाक तूं हाजीर आसून सट्टांतय मोग आनी संतोष तूं बरो हें आमी मागता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवी. आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज सगळ्या येवं, तुजी खुशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो त्रास आज आमकां दी आनी आमी तुजे जमलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां बरोस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिनाका पुण्य आमकां निवार. नमन मरिये बरयलेले समृद्धीचे सदांच प्रेम कर तूं सदैव सदैव फळ जेजू. भगवती मरिये देवाचे माये आमो पापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनंद बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक सदां सर्वदा आमेन. Free by the truth you now bring us, shine on.
मुझो जीव मुझे जीवन मुझे जीविताचे सोबत एक किरण मुझो जीव मुझे जीवन मुझ्या जीविताचे सोबत एक किरण मुझ्या काळजान घडले गाया तू मुझे मुझे आजा मुझे आजा मुझे आजा मुझे आजा मुझे आजा मुझे आजा तुझ्या हसकुऱ्या तोंडाक पडे वांगो हांव so close तुझे पिसवालो तुझ्या परसोडे दोळ्यांचे दिश्ट घालून
आमचे बाप्पा सगळ्यांच्या तुझे नाव होईल सांग तुझे राज आमका येऊन तुझी खुशी सगळं नमांगरे को कंदले लेसन तुझे संगत आसने आम्ही करून सुदी आणि सगळे पॉझिटिव्ह स्टेजेस बाप्पा गाणी पुता गाणी कोणी सगळीच्या बोगळ बाप्पा या कुटुंबाच्या निमाने भुरग्या जाम असल्या किया पंजाबच्या रोपेणा संगी लग्नाचा स्वीकार करून जेवत्या फुलाक बैसरच्या या बघता ताची मोगाची सर आम्ही ताज्या आणि ताच्या कुटुंबाच्या संगी सांगाता जमल्या बापा तुझी भरपूर कसावा एंट्रीचेर कर आपल्या जिनियर संघाच्या रुबीना संगी तांणी बांधून हाडच्या लग्नाच्या कुटुंबा जिविताक गरज आसची मोगाची कुटुंबा सकत बोड भलायकी सुस्तीकाय तांकां लाभून ताच्या मुखल्या जिणेन ताणें आशिल्लें स्वप्निल्लें चिंतिल्लें एक सुखाळ भरीत फळां भरीत लग्ना जिवीत ताका फावो कर येदूळ म्हणसर जल्माल्या घरा ताका मेळिल्लो मोग मैपास सुख संतोष आपल्या नवऱ्याच्या घरांत ताका फावो कर आयच्या दिसा जावकाचे सहकारी संभ्रम दोन्ही कुटुंबाच्या मांडावळी प्रकार जायचे कर आणि हांगासर आजार आशिल्ल्या आम्हा सर्वांचेर आणि ह्या संभ्रमात वांटेर जावच्या सर्वांक रक्षण कर म्हूण मागता हे मागणे आम्ही करता तुझ्या पुता जेजू क्रिस्त मालिकात आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नाव होईत सांग तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सगळं जाता तशी संवसारांत नमाज बरे करपेन बदलेले मी तुझी सांगता श्री आम्ही तर तुझं देव आणि सगळी पॉझिटिव्ह स्टेजेस बापा आणि पुस्तकांनी बापा मागता आम्ही एंट्रीच्या पप्पा खातीर 6 वर्सां आदी तो ह्या कुटुंबांत आनी आम्हा सर्वांत तो मेकळो जालो पास्कांच्या काळार आमी आसा तुवें सांगिल्लें म्हणजे बापाच्या घरांत जायती कुडां आसात आसलेले कुडांत सस्ताची सूप बघचे बाग एंट्रीच्या पप्पाक फोव कर आनी आयच्या दिसा तुझी भरपूर आशिर्वादां आपल्या बापायची भरपूर आशिर्वादां आपल्या कुटुंबे मुखांत तो धाडून दी म्हणून मग ताच्या आत्म्या खातीर आमी एकाच्या बापा एक ना म्हणून एक आनंद बापा मागया आमच्या बापा सत्तीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सगळं जाता तशी संवसारांत मानवरी करपेन बरलेले तुझे सांगता आसली आमी तर तूं सदैव आनी सदैव पॉझिटिव्ह स्टेजीस बापा गाणी करता गाणी पळयतात बापा तशें मागता आमी आमच्या सर्वांच्या कुटुंबांत देवादीन जाल्या सांग्याचो उदास करून तांच्या आत्म्या खातीर आमी मागता थोड्याच दिसा आदी हेंच्या असो मावळे देवादीन जालो तशेंच जायते मोगाची मनशां ताच्या जिवानांत ताका ताच्या वाडावळींत सांगात दिल्ली आज अंतरल्यांत त्यांच्या उदास काढून तांच्या आत्म्या खातीर आमी मागया आमचे बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सगळं जाता तशी संवसारांत जावं
bagus, hanya kata dan perlihat aku mengajarkan kehadiran. Namanya bukan berbeda sih tujuh sangat asli yang kita sediakan sediakan politik changes. Bagaimana dia saya apabila kalian dikatakan jangan ada yang Baik Bapa kami buta kami koi dan dosa-dosa kami. sasa Kita kalian semua yang terdekat saja berkoli sama-sama dan bersyukur. Amin. Serta bertejat media berkati sama-sama dengan kita. गाना शहरांत थंयसर गुन्हेपण जाल्ले मोदयेन आपल्या पुता मारपाक प्रती केल्ले आनी आयचे दिसाळी आमी लग्नाक कार्याक बसता एंट्रेच्या लग्ना कार्याक ताचे मुख्य लग्नाचे पुटपाचे दिता तिथेंय गुन्हेपण जायनातल्या की तीच मोरी माई राखून उरली म्हूण तिची मजत मागून तिच्या मनाक आमी गीत घालया मोरी Krista Maye, Tu amshi mai sergi, Ulo matau Maye, Ami tuji burgi, Tu amshi mai, Tu am gazai, Tuje sashi yedau, Vina alwaran suka dukan, Mai tuzo adar maktau, Vina alwaran suka dukan, Mai tuzo adar maktau. Morie Krista Maye, Tu amci mai sergi, Ulo martau Maye, Ami tuji gurgi. Berta sobe, Angkaran beryashirwadilah. Begitu saja kehadiran Engkau tidak dalam jalan sepanjang hidup. Bapa Cikgu saja yang diberi tertulis nanti. There shall be showers of blessings. This is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessings, showers of blessings we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing, send them upon us, O Lord. Grant to us now a refreshing, come and now honor thy word. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. Showers of blessing, showers.
हात धरून तुझो सांभाळतलो हांव सदां मोगाची भास दिल्ली तुका सदांच पाळतलो हर घडी हर मेटांनी तुझो सांगात दिवून तुका विश्वासी रावतलो वेगेन घेवून म्हाका कोपांतली पळय तुज्या जिणये पळणार म्हज्या बगलें तूं रावाच्या वेगेन घेवून म्हाका कोपांतली पळय तुज्या जिणये पळणार म्हज्या बगलें तूं रावाच्या सोना हांव तुजे विणे उस्वास म्हजो सोंपता पर्यंत तुका सांडचो ना वेळ बदलतलो म्हजो मोग बदलचो ना कितेंच घडूं मोगाचो बान मोडचो ना घेवून म्हाका कोपांतली पळय तुज्या जिणये पळणार म्हज्या बगलें तूं रावाच्या वेगेन घेवून म्हाका कोपांतली पळय तुज्या जिणये पळणार म्हज्या बगलें तूं रावाच्या every pain and gain in sunshine and rain I've walked beside you holding your hand forever forever पळणार म्हज्या बगलें तूं रावाच्या वेगेन घेवून म्हाका कोपांतली पळय तुज्या जिणये पळणार म्हज्या बगलें तूं रावाच्या Not sure if you know this, but when we first met I got so nervous I couldn't speak. In that very moment I found the one and my life had found its missing piece. So as long as I live I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live I love you,
wonders what our future holds. I hope she has your eyes, finds love like you and I did. Yeah, but when she falls in love, we'll let her go. And I won't go down the aisle. She looks so beautiful in white. You look so beautiful in white. So as long as I live, I love you. We'll have it all, you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. You look so beautiful in white tonight. रुबेन आणि अँड्रिया पवित्र लग्न संस्कार स्वीकार करचे खातीर ह्या देव मंदिरात समकार तुम्ही आयल्यात. ह्या मुखांतर तुम्ही पवित्र कुटुंबाची जिवीत जियोंक आणि आरंभ करूंक तुम्ही आयती जाल्यात. हो संस्कार स्वीकार करचे खातीर आमी तुमकां स्वागत करता त्रिएक देवाच्या नांवान. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नांवी आमीन. तुझ्या मंदिरात आम्ही आयल्या, संतोष कोरी काळसा होना. उदर तुझी ऐकून घे. बाबा तुझ्या मंदिरात आम्ही आयल्या, संतोष कोरी काळसा होना. उदर तुझी ऐकून घे. ख्रिस्ता बलिदान देव, देवा तुका. मोगा सुगंध में तुवे आमका दिलो, मोगे नोरात गेलो. ओवी संग्रामे तोडो, संसार सगळो बोलो, आशीर्वादान भेटलो. बाबा तुझ्या मंदिरात आम्ही आयल्या, संतोष कोरी काळसा होना. उदर तुझे ऐकून घे. ख्रिस्ता बलिदान देव, त्रिएक देवा तुका. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या समियान जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. मोगाच्या रुबन आणि अँड्रियाच्या आवय बापायनो, लागशिल्ल्या कुटुंबांतरानो, सैऱ्या देरानो, बाबा भयणीनो, आज हांगासर ह्या इगर्ज जयंतेक नवाल करता. दोगां तरणाटी आलतरी म्हाका उबी आसात. मिसा मतगत एकामेका उतार भास दितात, एकामेका पती पतीन जातात आनी कुटुंबाची जिणयेची बुन्याद ती घालतात. तांकां आमी बरें मागोवंक, तांचे पसून बलिदान भेटोवंक हांगा हजर आसा. हें बलिदान जावं तांच्या नव्या बेसाचें बळ, आनी जांकां देवान ह्या केरी संस्कारान आज तो एक करता. मरा पर्यंत सदांच विस्वासी रावंक, एकामेकाचो निस्वार्थ रितीन मोग करूंक, एकामेका मानान आनी गौरवान लेखूंक, जें कितें उतार बास्तुबीत दिता ती पाळूंक. ह्या केरी संस्कारान देव तुमकां घटायेनी भरता आनी धेण्यानी भरता. हें जिवीत जिवंक देव तुमकां आदार दिवं दी आनी हे मिसाचें बलिदान भक्तीन भेटोवंक आमकां आमी आयतीन करया, आमच्या पातकांची दूख धरया. सांगाता म्हणया, हांव पातकी सरपदवेदारा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून, वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो पगड अपराध. ह्या पासत बेगीन सदां संवकार मोरयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक
आणि तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या श्रेष्ठ परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं, आमची सर पातकां बगसून आमकां समेस्तांक सस्नाच्या जिविता पावो. Somia kakutkar, Somia kakutkar, kakutkar, Somia kakutkar. Krista kakutkar, Krista kakutkar, kakutkar, Krista kakutkar. Somia kakutkar, Somia kakutkar, kakutkar, Somia kakutkar. महिमा देवा कोसगी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी. सर्वेस पोरा देवा सर्गीच्या राया, सर्वोद्वेदार देवा बापा. आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका दिन वाजता. तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता. सोम्याची सुख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोमिया देवा देवाची शेळी. तू संसाराचे पाप काढताय, आमची काकुळट कर. तू बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे मानून घे. कित्याक पवित्र आज्ञा सांगाती देवा बापाचे महिमे. जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन आमेन. प्रार्थुया. देवा सर्व वस्तूंच्या रचणारा, मनशाकुल रचतना दादल्या आनी बायल्या मध्ये एकवट आसा म्हूण तुजी खुशी तुवें दाखयली. आयच्या दिसा हो आमचो भाव रुबेन आनी ही आमची भयण एंड्रिया लग्नाच्या संबंदान एकवटूंक हांगासर आयल्यान, तर एका मोगान तांकां एकठांय आनी प्रितीमोगाच्या फळांनी तांचें जिवीत बरोवन त्याच प्रितीमोगा सदां साक्षी दिवंक तांकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सांब पावलून कोरिंथकारां बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, तरी पूण सर देण्या प्रास चड वर्तें देणें जोडूंक तुमी आतूर जाया. सक्टां भितर श्रेश्ठ वाट हांव तुमकां दाखयतलो. मनशांच्या आनी देवदूतांच्या सर बसांनी उलयन तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार हांव आवाज करतल्या वाटले बरी, कणगिणतेल्या ताळा बरी. प्रावत करचें देणें म्हाका आसत आनी गुपीत संगतीची परिपूर्ण जाणवाय म्हाका आसत, वा एक कडेचो पर्वत आनी एक कडेन वससो करचे तितलो बाबत म्हाका आसत तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार हांव कांयच न्हय. आनी म्हजे आस्ती बदीकच दुर्बळ्यांक पसूंक म्हूण हांव वांटून दीन, आनी म्हजी कूड लेगून उज्यान लासून हांव ओपून दीन तरी म्हजे थंय मोग ना जायत जाल्यार हें कांयच म्हाका उपकारना. मोग सशणीक, मोग दायाळ, मोग मोसर करिना, आपलीच बडाय उलयना, हांकारान बरना, मोग मर्यादी विने चलना, स्वंत आदाय सोदिना, रागार जायना, अपकार मनान दवरिना,
अन्याय पळोवन संतोष पावना. बगर सत जिखलेलें पळोवन संतोष पावता. मोग सगळें सोसून व्हरता, सगळें सन्मनता, सगळें बरवसता आनी सगळें सांबाळून व्हरता. मोग केदीन सरना. देवाचें उतर हें. मोग सर्वेस्परा सर्गितां देवोन येता. मोग सर्वेस्परा तुझे ताव मुनीस घेता. मोग सर्वेस्परा सर्गितां देवोन येता. मोग सर्वेस्परा तुझे ताव मुनीस घेता. सर्वेस्परा कितलो मोगान मोगान आमी जिव्या. सर्वेस्परा कितलो दयाळ दयाळ आमी जाव्या. सर्वेस्परवोर तो मोवाळ मोवाळाय दाखोव्या. सर्वेस्परवोर तो कृपाय कृपा ताची माग्या. मोग सर्वेस्परा सर्गितां देवोन येता. मोग सर्वेस्परा तुझे ताव मुनीस घेता. सर्वेस्परवोड विश्वासी विश्वासपणान सोलोव्या. सर्वेस्पर सड मै पासी मै पासांची येव्या. सर्वेस्पर कोरो सोसनी सोसनी काय सांभाळ्या. आदेश ताचे मोलाती चियेन सदा पाळ्या. मोग सर्वेस्परा सर्गितां देवोन येता. मोग सर्वेस्परा तुझे ताव मुनीस घेता.
स्पोर तुमचे सोबे आसो तुमच्याही सवे आसो जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुया तवळ जेजून शिसांक म्हळें जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला तुमी म्हज्या मोगांत रावासे म्हज्या बापाचे उपादेश पाळणें ताच्या मोगांत हांव आसां तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात म्हजो संतोश तुमचे ते आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती हांव तुमचे लागीं उलयलां हो म्हजो उपादेश हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करीचे देवाचें बुतर हें वाकाणी तुका क्रिस्ता क्रिस्त तें मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आमचो नवरो रुबेन आनी व्हंकलबाय एंड्रिया बरो दीस इल्ली दग आसा भायर धाव आसा पूण बरो दीस पुरबायाचे इगर्जींत आमी आसा विस्तार बरी सोबीत इगर्ज अपुरबायेचे 20 दिवे आसात सकट तुमकांच तयार केल्ले बरी आसा सालोरेसाच्या पांया ताळो तुमी आयल्यात तुमचें लग्नाचें कार्य हांगासर जावचें पसत पयल्यान पयलें तुमकां उल्हास आनी परबी पाठयता हो सगळो संभ्रम आयची वाचपां आयची मागणी कंतारां श्लोक सकड एका शब्दा बावरी गुंता इट रोटेट्स अराउंड वन वर्ड कलो शब्द तो मोग वेरी गुड दोगांयच्या तोंडार एकच बटी आयलें दे हॅव बीन अटेंटिव्ह टू द रिडिंग्स गुड न्यूज मोग सगळे आयची वाचपां कंतारां सकड कित्याक काजरीची भीत या लग्नाचो संस्कार मोगाच्या बोवारी आसा लग्नाची बुनियादच मोग ना जाल्यार लग्न ना या लग्नाक अर्थ ना सबार संगती साम पावलोन ह्या मोगा विशयांत आयच्या पयल्या वाचपांत सांगलें जेजून आयच्या वांजेलांत सांगलें श्लोक गायतना आमी म्हळें सकड सांगूंक गेल्यार मस्त वेळ जायत ह्या मोगा विशयांत लग्ना मोगा विशयांत आयच्या वास आयकल्ल्या वाचपातावन 3 संगती मोठव्यान हांव तुमचे मुखार दवरतां पयल्यान पयलें काजरी मोग म्हळ्यार बाळवंसो मोग इट इज अ लास्टिंग लव हो मोग 2 म्हयन्याचो 3 म्हयन्याचो 2 वर्सांचो 6 वर्सांचो न्ही इट इज अ लव फॉर एवर सुमार 30 आनी 8 वर्सां आदीं हांव ह्या फिरगेजेंत धाकटो पाद्र्याव जावन आसलो काजीतोन हेलेंनी आसलें लग्न जावन येतलें दाळा रुडी आसलो रुडीचो भाव आसलो व्हडलो ताची भयण आसली भावोजी आसलो त्या दाळांत हांव आमची परिचय आनी ह्या फिरगेजेंत एक जोडें आसलें आतां ती देवातीन जाल्यात मलगडें जोडें हें जोडें खंय गेल्यारय सांगाता वेचें तांणी खंय गेल्यार मार्केटी वेताना सांगाता मिसा येताना सांगाता मोर्ना काजारा खंय गेल्यार सांगाता भारी बरी मनशां पाद्र्या मातसो मस्त मोग तांकां एक दीस तिका हांवें सांगलें अशें तामाशेकन भाये केस पिकल्यात तुमचे पूण जाल्यार तरणाट्यां बरी सांगाता कितें गुंतात गी म्हळें तामाशेकन तिणें दिल्ली जाप 30 आनी 8 वर्सां जाल्यार म्हज्या कानांत हरये पटीन ती वाचता तिणें म्हाका म्हणाली भोव संपी जाप जाणवायेची ती म्हणाली फादर आमचे केस पिकल्या जावं बरो पूण आमचो मोग पिकोवना भारी एक वसली जाप पिकिल्ली वस्तू ती झाडार उराना जडटा पिको आंबो पिकिल्ल्या क्षण तो सेगेल पडटा पिकी काज सेगेल पडटा आमी म्हातारी पुरून पूण आमचो मोग पिकोवंक ना म्हळ्यार आमचो मोग तरनो आसा आवर लव इज ग्रीन हांव चिंता हो एक संदेश तुमी आज फाल्यां परवां तो मोग बरो उरता दीस वेता वेता म्हयने वेता आसतना तो इल्लो जून जाता थोडे फावटी पिकिल्ल्या क्षण तो झडटा तो झडोवंक सोडनाकात इट इज अ लास्टिंग लव
सोमयाक पळया कुर्सार ताणें केदाळे सांगले आगी 2 वर्सां जावन हांव तुमचो मोग करता म्हाका पुरो जालें आनी फाल्यां जावना इनाफ इज इनाफ आज मातशें सांगूं ना सोमी केदाळा सांगचो ना सोमयाचो मोग बाळसो तसलो मोग लग्नाचो मोग बाळसो तसलो इट इज ए लास्टींग लव हें उडास दवरचें पयलें दुसरें लास्टींग लव म्हणूंक सुलाभ पूण जिवंक तितलें सुलाभ न्ही इट इज ए सॅक्रिफिशियल लव सॅक्रिफिसाचो मोग वो सॅक्रिफीस ना त्याग ना लग्न जिवीत मुखार वचना म्हणजे साबार शर्मावानी आमी सांगलें एक गडीत ल्हानशें एक दीस तुज्या तल्या रुबेन तशेल्या भुरग्यान डॅडी कडेन विचारलें डॅडी काजार जावं कितलो खर्च आगी म्हणून हाऊ मच डज इट कॉस्ट टू गेट मॅरीड डॅडीन कालें जाप दिली कोते आय डोंट नो सन आय एम स्टील पेईंग फॉर इट आनीक खर्च जाता आनी दोड बिल्लां येवन वतात लग्न जिवीताचीं बिल्लां येतात इट इज ए कॉस्टली एक्सपेन्सीव लव खंय एका बुकान एक गडीत वाचलें भोव अर्थ बरीत काजार जावन जायतीं वर्सां सांगात जी येल्लें एक जोडें प्राय जाल्या उपरांत ताची पतीन सीख जाली तिचो उडास केलो कंप्लीट गेलो कोणाचीच तिका वळख जायनातली तिका एका प्रायवंताच्या घरात दवरलेलें खंय साखरी करूं आनी तिचो दादलो सदन इत म्हणल्या बरी तिका भेटोवंक येतालो 1-2 वरां तिचो हात धरून तिच्या सांगाता बसतलो हें पळयल्ली नर्स एक दीस म्हणाले की बाबा सदांय तूं येताय पूण तुज्या बायलेची मेमरी गेल्या उडास गेला तुवें आयल्यार एकच येना जाल्यार एकच कित्याक म्हणजे तिका कळना कोण आयलो कोण गेलो तिच्या मतीन वचना तुवें सदांय येजें म्हणना आमी आसा न्ही सेवा करता ती आयल्यार येना जाल्यार तिका कांय फरक पडना तो जाप दिवन म्हणालो की तिका फरक पडना म्हाका पडटा म्हणालो की म्हजो उडास आसा हांव सदांय येता कित्याक हांवें तिका भास दिल्ली आनी सदांय तिच्या सांगाता बसता कित्याक म्हाका हांवें मोग करची ती तिका समजना जावं पुरो तिचो उडास गेला जावं पुरो पूण तिच्या काळजा भितर तिका भोगची ती भोगणां खंडीत आसतली म्हणालो खंय अपुरबायेचें घडीत गुणायचे दिसा तुमी इल्ल्या वेळान कितें म्हणटात सुखांत दुखांत पिडेन भलायकेंत आमी सांगाता रावतले हांव सुखांत रावूंक सुलाभ भलायकेंत रावोंक संतोष दुखांत रावोंक कश्ट आनी पिडा येता आसतना मस्त कश्ट पूण लग्नाचो सक्रामेंत सॅक्रिफिसाचो इट्स ए सॅक्रिफिशियल लव सोमयाचो मोग सॅक्रिफिशियल लव सोमयान आमकां केदाळे सांगोना हांवें तुमच्या खातीर इस्स कित्याक कुर्सार काळाचे सांगोना आनी कितें सांगना तो तस्सो मोग तुमच्या जिणयेचो दुसरो गुण लग्नाच्या जिणयेचो इट इज ए फॉरगिविंग लव तुम्ही आयकलां एक इंग्लीश भाशेची सांगणी ए हॅपी मॅरेज इज बिटवीन 2 फॉरगिवर्स एक संतोष भरीत काजार बोगसाणेची 2 जोडी आसल्या वेळार ही सांगणी कोणें सांगिल्ली की म्हळ्यार अमेरिकेचो नांवाडीक प्रिचर आसलो बिली ग्राम भोव नांवाडीक प्रिचर तुमी गुगलान गेल्यार ताचे शर्माव आयकूंक लोक खंय खंय तावन हारीन येतलो तो एक प्रोटेस्टंट पास्टर ताका लग्न जाल्लें ताची बायल घरा आसली वो मनीस कितलो आका डिमांड म्हणना हाचे प्रिचींग हाचे रिट्रीट्स हाचे शर्माव तरबडी सकाळीं गेल्लो मध्यानार आयलो जाल्यार आयलो पॉप्युलर मॅन सक्कट ताका आयकूंक खंय खंय धांवन येतले पूण बायल घरा आसली तो तरबडी लेट वेतलो जाल्यार ही उलयनातली ताका वेळार जेवण तयार करतली ताची वस्तूर दितली तिका थोडे फावटी राग येतलो पूण सडावाज करनातली आनी ह्या वेळार पिलिग्रामान म्हणली उतरां अ हॅपी मॅरेज इज बिटवीन 2 फॉरगिवर्स म्हज्या पतीनेन म्हाका कितले फावटी हांव लेट आयलो कितले फावटी हांवें हें केलें जाल्यारय म्हाका बक्षिलां देखून आवर मॅरेज इज अ हॅपी मॅरेज बोगसाणें ना जाल्यार काजारां उरनात आजकाल बोगसाणें उणें जालां मायेकच जालां देखून काजारांत तक्रार आमी पळयता हें तिसरें इट्स ए लास्टींग लव सॅक्रिफिशियल लव आनी इट इज ए फॉरगिविंग लव निमाणें आज तुमी लग्न जाताना पळय सभा तुमकां एक मिसांव दिता सबार संगत्याक 2 ल्हानशे संगती तुमी कळले मिसांव दिला म्हूण
आज तुम्ही एकामेकाचो मोग करतात म्हूण भास दितात. देव आमचो मोग करता म्हणल्याक एक तुमचो मोग एका बुकान हांवें वाचलें. जिणयेच्या 2 संदर्भांनी खंय मनशाक कळटा खंय गॉड स्टील लव्स द वर्ल्ड. आमी तें कंतार आयकलां, गॉड स्टील लव्स द वर्ल्ड. केदाळा म्हळ्यार एक नवें बाळ ह्या संवसारांत जल्मोन येताना लोकांक कळटा काय आनी लोक म्हणटा खंय गॉड स्टील लव्स द वर्ल्ड. दुसरें तुज्या तुमच्या तले तरणाटी दोगां लग्नांत एकवटावन मोगान लग्नाचें जिवीत जियेतना लोक म्हणटा खंय गॉड स्टील लव्स द वर्ल्ड. तुमी साक्षी, तुमच्या मोगा मुखांतर तुमी सांगून दितात. उतरांनी जिणयेंत काल म्हणटात गॉड स्टील लव्स द वर्ल्ड. तुमची बोगाची जिणी, अपुरबायेचे लग्नाची जिणी जियेतना. दुसरें तुमकां दिवचें मिसांव कुटाम. पवित्र सभेचें पाठीचो कणो जावन आसा कुटाम. मादर तेरेसाचीं उतरां जायते फावटी आमी आयकल्यात. आमची कुटुंबां जर तर समा आसात, आमची पवित्र सभा समा आसा. पवित्र सभा समा आसल्यार समाज समा आसा. पूण मूळ कारण कितें? बोरी कुटुंबां, भाग्यवंत कुटुंबां. कुटुंबां जर तर नाश जालीं, पवित्र सभा नाश जाली, समाज नाश जाली. आनी हे कोडू सत आज आमी पळयता आनी जियेता. कुटुंबांचें मिसांव. आज व्हंकल आनी न्हवरो, फाल्यां आवय आनी बापूय जावन तुमकां पवित्र सभा एक वर्तें जबाबदारेचें मिसांव दिता. एक बरें आपुरबायेचें, भावार्थाचें, बरवशान भरलेलें कुटुंब तुमी बांदता जाल्यार तुमी पवित्र सभेक दिवची देणगी ताचे मुखांतर विशेश हें मिसांव मुखार व्हरूंक तो तुमकां आदार दिवं दी. तर रुबेन आनी एंड्रिया परतून तुमकां हांव बरें मागता. मोगाची 3 लक्षणां उडासतोन व्हरून आसा. तुमकां दिवची 2 रितीची मिसांवां. गॉड स्टील लव्स द वर्ल्ड अँड यू आर कॉल्ड टू बिल्ड ए न्यू फॅमिली. हे 2 संगती आज तुमी व्हरनशा जाल्यार खंडीत हांव तुमच्या लग्नाच्या जिणयेंत ते लांब उरतलें. ही जावं दी आमची आशा, ही आमच्या सगळ्यांची आशा. भावा भयणीनो, जायती तयारी, जायतो मोग केला. ह्या भुरग्यांक तुमच्या कुटुंबान वाडयलां आनी आज तांच्या मोगाच्या दिसा तांकां सांगत दिवंक आयल्या हांव आमी. भोव बरें. तांच्या ह्या संभ्रमान वांटेली जाताना आमकां खुशी, तांकांय खुशी. आमच्या ह्या भुरग्यां बसो सदांच मागया. आज सुरू केल्लें मॅट मोरा पर्यंत सांगाता. सुखान दुखान, पिडेन भलायकेन ती मुखार दवरून दी. तांचे खातीर आमी मागया. बरें पयण लग्नाचें तांचें जावं दी म्हूण मागया. आमेन. मोगाच्या इश्टानो, पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परजे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यांत. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हेर कायदे सगळे पाळूंक ह्या खेरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या बसोत तुमचें मोन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारतां. रुबेन आनी एंड्रिया, कोणाच बोळ करिनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यांत. वय हांव आयलां. वय हांव आयलें. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मनान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतलीं कशीं भुरगीं बळांक मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हडूंक करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे हुजीर तुमची कबलात उसारात. हांव रुबेन तुका एंड्रिया म्हजी पतीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन हांव तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत
हांव तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव एंड्रिया तुका रुबन म्हजो पती म्हूण घेता. सुखांत तशें दुखांत, पिडेंत तशें भलायकेंत तुका हांव विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हणून भास दिता. तुम्ही पवित्र सभे हुजीर एकामेकाक दिल्या ती कबलात सर्वस्पोर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जे देवान जोडिलां ते मनशान मोडून वचो. Decorated my life, created ह्यो मुद्यो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचेर सर्वस्पोर आपलो आशिर्वाद घालूं. and you decorated my life by painting your love all over my heart. एंड्रिया म्हज्या मोगाची आनी विस्वासपणाची कुणाल लेखून ही मुदी हांव तुका दितां. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवें. Created a world. रुबन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची कुणा म्हणून ही मुदी तुका दिता. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. Decorated my life. आनी एंड्रिया पतीन जाली. एकामेका उतार बास्ती तांणी दिली. मोरा पर्यंत विस्वासी रावतले हांव, एकामेकाचो मोग करतले हांव, एकामेका मानान लेखतले हांव बासतली. देवाच्या आदारान मात्र ही भास पाळूंक तुमकां साध्य. देवाचो आदार बाबर्ताच्या प्रार्थनाद्वारे आमी मागून घेवया. तुमची जबाब. आमच्या बापा आमकां आयक. आमच्या बापा आमकां आयक. सर्गींच्या बापा, ह्या संवसारांत मोगाचें आनी एकवटाचें राज स्थापीत करच्याक तुवें बागेवन पाप साहेबाक, बिस्पांक, याजकांक आनी धार्मीक भावा भयणींक विसलाय. तांच्या ह्या वावरान तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्या मोगान बर म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. रुबेन आनी एंड्रिया हांचो मदलो लग्ना बांद तीर जावन दीस वेतां तांचे मदलो मोग सोडून वचूं आनी त्या पवित्र मोगाचे गोडसाणेन ती सदांच सदां दोशी जावं म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. रुबन आनी एंड्रिया स्वताच्या नितीच्या मेटांनी चलूं मोगाचे आनी समाधानाचे जिणेन परजळू आनी गुनेस भुरग्यांची आवय बापय जावन फुलो म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. देवा, पती पत्नीचो एकवट क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक लक्ती जाता म्हूण तुवें शिकयलाय. रुबन आनी एंड्रिया हांच्या काजार जिविताचो संबंद जावन जेजू क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक आसच्या संबंदा परी अशें तांचे कुटुंब एकवटाचे आनी मोगाचे एक आदर्य जावं म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. आज हांगासर लग्नांत एकवटल्या ओकल्या न्हवऱ्याच्या आवय बापायंचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या सुमेर सांद्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ती सगळी एकवटान रावूं आनी माया मोगान जियो म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. हे घडीभर आमच्या खासगी गरजां खातीर मागया. ह्या दिसांनी जायतीं काजाराचे संभ्रम आसात. ह्या सर काजारी जोड्यां पासून मागया आनी प्रत्येक जाण रुबन आनी एंड्रिया पासून मागया. बापा, ही सगळी मागणी आमी तुका भेटयता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. स्वीकार तुका
त्यो समर्पिता स्वीकार तू कर ये बापा कुशीन त्यो समर्पिता कोवा मुंडो बेटैता दाकासो वायलर पिता वावरामच्या जियेसो मोगामच्या काळजासो मानून तू घे बापा आमची ही सगळी जिणी स्वीकार कर काणिको मोगान तुका दिवच्यो काणिको हाडून आयल्या ओपून दिता हांव तुका दिनवाशी काळजान आयल्या भेटोवन दिता हांव तुका म्हज्या बाबा भयणीनो आमचें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदरा देवा बापाक मानता तसलें जावं दी म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नित्य प्रभूच्या गावाक सर्वेस्पर मानून घे. प्रितीच्या बापा संतोष परीत काळजान आमी तुका ओपतांव ती देणी दयाळपणान मानून घे. लग्न संस्कारांत तुवें ह्या आमच्या बाबाक रुबनाक आनी ह्या आमच्या भयणीक एंड्रियाक आज एकवट आयलाय तर तूं तांचो करोबा पळय देखून तूं तांकां सदां एकवटली माई पसंत सांबाळ. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सोबे आसो आमची काळजां उबारुया. आमीन सर्वेस्परांतय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वैश्यामी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तै जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या देव सैमान जेजू सवें मनशा वांटो दिवंक येवजिलें तुवें आनी तांकां करूंक जेजू सांगाती तुज्या महिमेची दायजी सर्गी. देखून जेजूच्या मरणां आनी जिवंतपणा वरवीं एक नवो करार तुज्या परजे लागीं स्थापलोय तकच्या काळां काळी उतरांवरती येवजणी तुज्या मोगाची त्याच तुज्या उत्तम देण्याची दादल्या बैल्याच्या लग्न संस्कारान सुफळ कुणा तुवें आमकां दवरली. असो लग्न संस्कारा वरवीं तुज्या येवजणेचो आमकां उगडास येता आनी तुज्या उदार देण्याची काळजान आशा वाडटा. देखून सगळ्या दुतां भक्तां संगाती तुज्या मोगाचें कीर्तन निरंतरी एका स्थळ्यान आमी आतां गायता. पवित्र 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 सर्वेस्पर देव पवित्र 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 सर्वेस्पर देव पवित्र सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय उत्सर्गी तुका जय जय जय. पवित्र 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 सर्वेस्पर देव पवित्र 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 सर्वेस्पर देव पवित्र. तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करमण आमी मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या समियान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत.
आपले सुकुशेने कस्टमरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वसून तो मोडलो. तो आपल्याची साक ताणें दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पोवची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वसलो. ती आपल्याची सांग ताणें दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत, पातकांचे मोक्षाने मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समेस्त मनशां बसोत तें वारवतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. भावार्थसो गुटू परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो, तो येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणाची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां तुवें फावो केली, देखून आमी तुका दिन वसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक ह्या प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर. लियो आमच्या भगवान बापा, पीटर पॉल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रतिमोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागातीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांचेरी दया कर म्हूण आमी मागता. अवंकार मरये देवाचे माये सांगाती बागेवेन धर्नुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुरंदराची आज्ञा म्हणून धरून आमच्या सोमयान शिकिल्ल्यान ते मागणें देवाक बापा म्हणून उलो करचें आमी आतां सांगाता मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बुगसितांव, तशें आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. लग्न बिसार पवित्र बावकले न्हवऱ्या खातीर प्रत्येक मागता. रुबन आंड्रिया दिंबिगला हात जोडा. भक्तीपणी हे मागणी याजा करतना तुमचे इतल्याक तुमी मागा. आनी आमी सरंगासर हजर आसली ह्या जागेवकले न्हवऱ्या खातीर हें करीत मागणें म्हणटा आसतना ह्या नव्या जोड्या पासत मागी. पवित्र बापा, मनशाक तुज्या सारक्या सोर आसतना दादलो आनी बायल करून तांकां तुवें रचली. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत शांती पावोवचें म्हूण तुवें थारायलें. देवा, तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुज्या परजे कडेन केल्ल्या कराराचो उपकार पती पत्नीच्या मोगांत दाखोवन दिलोय. आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावतच तुजो तसो भावार्थाचो लग्न संबंध जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्न संबंधाचो उपकार जावचो म्हूण तुवें थारायलें. तर रुबेन आनी अँड्रिया तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता. बापा, लग्न संस्काराच्या संबंधांत आस्ती भितर सरतात तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिवं आनी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तुमचो तांचे मदें आसाय म्हूण ती एकामेकाक दाखोव. आपूण बांदून हाडटात तें कुटुंब मिनतीन ती सांबाळूं आनी शुभ वर्तमानाच्या शिकवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्यां बाळांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गीच्या कुटुंबाचेर सांदे जावं
ती तांकां तयार करूं. तर तुज्या दुवे एंड्रियाक तुज्या शुभम देण्यांनी भर. पोतिणीच्यानी आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाच्या उर्बेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सुगुणांनी तें सोबोवं. ह्याय तुज्या पुता रुबेनाचेर तुजो सर्गीचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पोती तो जावं आनी खरो बापाय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेवं. मोगाळ बापा, तुज्या मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक ही तुजी भुरगीं अत्रेकतात. तशेंच ती एक दीस सर्गीच्या सुखांत एकपणांत वांटो घेवंक पावो. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दुता म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बवरताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती देन एकवटान सांबाळ. तुजी येताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं. माया मोगाचो एकवट असो शांत समाधान असो गुर्तू जावन एकामेकाक आमी शांती दिवया. शांती तुमकां. देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतेले आमची गागूत कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतेले आमची गागूत कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. पळयात ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाका पयलीं आमी समेस्त सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितरचे भाग म्हाका भलायकी मेळटली. काया ही मोजी खून ख्रिस्ती सुसान साया सगळं घेऊन पिया मोजे रगत आत्म्याक तुमच्या दैविक अमृत उघडला सोम्या काळजाचे दार. ये वेगी तूं आमचे भितर पिडार तूं कर कुरपेन तूं भर तुज्या येण्यान दादोस कर. उघडला सोम्या काळजाचे दार. ये वेगी तूं आमचे भितर पिडार तूं कर कुरपेन तूं भर तुज्या येण्यान दादोस कर. जिवो हुंडो हांव सर्गीचो मनशा कुळाक जिवी दिवचो सर्गी मानान भुगता बोसो. दैविक जीवन सदांच भरसो उघडला सोम्या काळजाचे दार. ये वेगी तूं आमचे भितर पिडार तूं कर कुरपेन तूं भर तुज्या येण्यान दादोस कर. शेळ्यांक राखसो पासो सोरो दिवून पोसो उदका झरी लागीं व्हरसो. शेळ्यांक नांवान वळखुसो उघडला सोम्या
मोगाचे दार ये वेगी तूं आमचे भितर बिडार तूं कर खुरपेन तूं बर तुज्या येण्यान दादोस कर. सोड्याक सोम्या आशीर्वादित कर लग्नाची वेतांचे संतोषान तूं भर मोगा वेंगेन तुज्या तांकां धर वो तूं तांचेर कुरपे शिवोर नव्या सोड्याक सोम्या आशीर्वादित कर लग्नाची वेतांचे संतोषान तूं भर मोगा वेंगेन तुज्या तांकां धर वो तूं तांचेर कुरपे शिवोर अर्गां दिता हांव सोम्या आमीन एकवटल्याक लग्नाद्वारी जिणी तांची त्यागा मोगान सोडूंक तांणी शान समाधान नव्या सोड्याक सोम्या आशीर्वादित कर लग्नाची वेतांचे संतोषान तूं भर मोगा वेंगेन तुज्या तांकां धर वो तूं तांचेर कुरपे शिवोर नव्या सोड्याक सोम्या आशीर्वादित कर लग्नाची वेतांचे संतोषान तूं भर मोगा वेंगेन तुज्या तांकां धर वो तूं तांचेर कुरपे शिवोर. प्रार्थुया. सर्गींच्या मोगाळ बापा जानवायान मोगान तुवें लग्नाचो संस्कार स्थापलाय रुबन आनी अँड्रिया आमच्या या भावा भयणीच्या लग्न संस्कारा पासत आमी तुका दिन वाचता आनी हे मागणें विस्वासान करता. हें बलिदान जावं तांच्या नव्या अभ्यासाचें बोळ आनी जांकां तुवें हे पवित्र संबंदान एकठांयलाय आनी एका सुवंड्यान एका सपिवानान दादोसे केल्याय तांकां एका मोनाचें आनी एका काळजाचें करून सांबाळ. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. लग्ना मिसाचो संभ्रमीक आशिर्वाद घेवच्याक तुमची तकली बगयात. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमचो सर्गीचो बाप तुमकां एकामेकाच्या मोगान सांबाळूं आनी अशें जेजूची शांती तुमच्या काळजांनी तुमच्या कुटुंबांनी सदां आसूं. तुमकां जल्मोवची भुरगीं बळां जावं तुमचो संतोष तुमच्या इश्टांची मेळोवन तुमकां बुजवून आनी सगळे लागीं शांतीन आनी मोगान तुमी जिये. देवाच्या मोगाक ह्या संवसारांत तुमी साक्षी दिवं दुर्बळ्यांक आनी कती दुखींक संपटलेल्यांक तुमी पावूं आनी तुमच्या ह्या दयाळ करण्याचे सरकार तुमकां येते श्री नाम मेळो. आनंद एकठांय जाल्ल्या तुमा समेस्तांचेर सर पदवीदार देव बापू आनी पुतू आनी पवित्र आत्मो आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात. क्रिस्तचे शांतीन आनी मोगान हांव तुमकां धाडटा. एक घडी बरोबर बसा. उपकार आठवणीची 2 उतरां. मोगाळ भाव भयणो, आज हांगासर ह्या इगर्जेंत आमच्या फिरगी स्वरुपान रुडी आनी हेलेनबाई सोपूत आनी आद्याबाडी फिरगेजेचें एंड्रिया लग्नाच्या बेसांत एकवटली. हो तुमच्या जिणयेन भोव तो दीस
विसरूंक नजो जाल्लो दीस तुमच्या लग्नाचो दीस. हे लग्ना मिसाक जायते पाद्राप हांगासर तुमच्या मोगान हजर आसात. हाच्या मिसाक बोवा पुरबायचो प्रसंग दिल्लो पाद्राप जावन आसा. पाद्रापाती तेवढं सांगलें मस्तू वर्सां पयलें पाद्राप हांगासर खजितो जावन आसलो तुमच्या कुटुंबाची वळख आसा. प्रस्तुत देरेबेल फिरगसो विगार मनादी बाप जोझफ मार्टिस भोव अपुरबायच्या उतरांनी तुमकां ताणें लग्ना जिविताचें म्हत्व सांगलें. पाद्रापाचो हांव उपकार बावडटां. रेस्पेर केल्लो पाद्राप फादर रुबानाचो बाप्पू फादर क्लॉड तावरो एसजे ताणें तुमचें रेस्पेर केलें, तुमचें पसत मागलें, ताचो उपकार बावडटा. तशेंच कटील फ्रिगेजीचे आदले विगार आतांचे विगार हांगासर आसात. फादर मायकल आनी फादर आल्फ्रेड तुमच्या कुटुंबाच्या मोगान ते आयल्यात. रुबानाच्या डाडीचो पयलो मुलगडो गांव तो थंय जावन ते आयल्यात, तांचो उपकार बावडटा. तशेंच अद्यापाडीचो विगार हांगासर आसा. एंड्रियाचो विगार फादर फ्रांसीस रोड्रिगस तुमचो उपकार बावडटा. आनी आमी फिरगस ह्या जाग हांगासर आसा. हें रेस्पेराचें मीस तुमचें पसत आमी भेटयलें, तुमचें पसत मागलें. तुमकां सर्वांक आमी बरें मागता. दोगांयकी आमी बरें काजारी जिवीत मागता. बोवा पुरबायचें गायन आसलें आज अद्यापाडी फिरगेज येतावन हांव चिंता. बोवा पुरबायचें गायन हांगासर येयलां. रंगीत ताळ्यान तुमी गायन केलां. आमची काळजां मना देवा ती उबारल्यान तुमचो उपकार बावडटा. तशेंच फोटोग्राफर विडियोग्राफर आनी काही उपात्र करनासतना शिस्तेन फोटो काडिल्ल्या की देव बरें करूं. आनी तुमी येदा व्हडा संख्यानी रेस्पेराचे मिसाक आयल्यात. भक्ती पर्यंत तुमी भाग घेतलो. तुमकां हांवें देवाची कृपा आमी मागता आनी ह्या नव्या जोड्या खातीर मागोवंक उलो दिता. आनी एंड्रियाक बोंदेल फिरगेजेक स्वागत. वेलकम टू बोंदेल पॅरीश. गुड लक. गॉड ब्लेस यू. हॅपी मॅरीड लायफ. आतां निमाणें कंतारा एक ताळयो दिवयेत, कांय प्रॉब्लेम ना. कॉंग्रॅच्युलेशन्स टू द न्यूली वेडेड कपल आनी ऑल द बेस्ट. आतां निमाऱ्यांक गीत गायता आसतना आमी ह्या जाग तुमचे सांगात एक फोट्याक रावता. ताच्या उपरांत तुमी थंयसर दस्तावेजाक दस्खत घालूंक घेवचे. ताच्या उपरांत थोडे स्नॅप्स तुमी हांगासर काडा. उरले फोटो तुमी भायर काडयेत. उबी रावया. निमाणें गीत आमी लग्ना बांधान ते पोटलेल्या या जोड्या आशीर्वादा सौम्या दयेन पाठय. लग्नाची वीण शाबी सोबी तुझे कृपेन सौम्या जावं ते पोवी. लग्नाची वीण शाबी सोबी तुझे कृपेन सौम्या जावं ते पोवी. लग्ना बांदान सोतीर उरोवच्या कृपेचे कीन सौम्या तांचेर वांगड. एकामेकाच्या मोगांची येवच्या आदार तुजो सौम्या दयेन लाभय. लग्ना बांदान एकवटलेल्या या जोड्या आशीर्वादां सौम्या दयेन पाठय. लग्नाची वीण शाबी सोबी तुझे कृपेन सौम्या जावं ते पोवी. लग्नाची वीण शाबी सोबी तुझे कृपेन सौम्या जावं ते पोवी. मोगाय पुत्रा सोबे आंकवार मोरी आशीर्वादी आमकां. भगेन कृष्णाचे कृपेन निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मुखार रावून बोटाक तुझ्या मोदी घालून जिवितांत पती जावून
आयसो आयलो देव आलतारी मुखार रावून बोटाक तुझ्या मोदी घालून जिवितान पतीन जाऊन दिसायसो आयलो देव एक जाली काळजा खुशी जाली मना दोगांची आज आमची चिंतना ती चिंतलेली स्वप्ना ती स्वप्नेली लग्ना पेसा फिर झाली देवाच्या त्या मंदिरात घेऊन तुझो हात हातात जिविताच्या आखेर पर्यंत देऊंक सांगात चुका दुकात देवाच्या त्या मंदिरात घेऊन तुझो हात हातात जिविताच्या अखेर पर्यंत देऊंक सांगात चुका दुकात एक जाली काळजा खुशी जाली मना दोगांची आज आमची चिंतना ती चिंतलेली स्वप्ना ती स्वप्नेली लग्ना पेसा फिर झाली मोकोरो निष्कळपणी फूटाम काय जाल्याव आमी जिणयेच्या हरमेटांनी समजून घेवंक जाय दोगांयनी